बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। आज शुक्रार दीस 11 तारीख जावन आसा। या सकाळच्या वेळार आमच्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया, कित्याक सगळी रात तेणें आमकां राखला, सांबाळला, बरी भलायकी तेणें आमकां दिला, सगळ्या वायटांतून भिरांकूळ सक्तेतावन ताणें आमकां बचाव केला। त्या सोम्याक आज आमी अर्घा दिवया। कीर्तनकार म्हणटा की साम चॅप्टर 121 वर्स 5, साम चॅप्टर 121 वर्स 5, सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता, सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा, सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा, तो तुका सावळी दिता, तो तुका सांबाळटा। ह्या शुक्राच्या दिसा भोवरत्या दिसा सगळो दीस आज तो सर्वेस्पोर तुका राखता आनी सांबाळता। सर्वेस्पोर तुजो राखणो, आज तुका राखणो जावन तो तुज्या सांगता आसा। आज तो राखणो जावन सगळो शुक्रार सकाळी तो रात पर्यंत तुजो राखणो तुज्या सांगता आसता, तो तुका सावळी दिता। दुसरे सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा। आज अनुभव कर, आज कष्ट, प्रॉब्लेम्स, इराराय, टेन्शन, खंयची अडकळ्यो उण्यापण येवच्या पयले आज ही सकाळच्या वेळार ही ओळी तूं क्लेम कर आनी रिपीट करया। कित्याक म्हळ्यार ह्या वर्त्या दिसा सोमेची सखत आमच्या जिवितांत देवून दी। मगाळा बापा, आयचो शुक्रारचो दीस आमचो आशिर्वाद कर, कित्याक तूं आमच्या सांगात आसा, म्हज्या उजव्याक आसाय, म्हज्या दाव्याक आसाय, म्हज्या मुखल्यान आनी म्हज्या फाटल्यान आसाय तूं। कित्याक तुजी सावळीच म्हाका पुरो सोम्या, आज म्हाका राख आनी सांबाळ म्हणून आमचो दीस आयचो आराम करया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान। आयचे शुभ अर्थ आमकां म्हणटा की लूक चॅप्टर 6 वर्स 39 to 42 बऱ्या रितीन आयकाय आमी। जेजू ही एक ओपर तांकां सांगी लागलो, एक कुरड्यान अनेका कुरड्याक वाट वरयत वे, एका कुरड्यान अनेका कुरड्याक वाट वरयत वे, ते दोगांय खणयेन पडटात न्हय। वर्स 40, एक शीस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्हय, पण तरी पूण तरबेती जोडलो शीस आपल्या गुरू सारको जातालो। 41, तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसता, तुज्याच दोळ्यांत आसले आडे तुका दिसना कित्याक? तुज्याच दोळ्यांतले आडे पळयनातल्या तुवें तुज्या भावाक, भावा राव, तुज्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काडूंक दी म्हणचे कशें? कापाट्या, तुज्या दोळ्यांत आसले आडे पयले काड आनी उपरांत तुज्या भावाक दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतले। बऱ्या रितीन आयचे उतार आमकां म्हणटा की देवाचे उतार म्हणटा की आज पयले तुज्या दोळ्यांतले आडे काड, मागीर दुसऱ्यांच्या दोळ्यांतले किसर काडून तूं भायर सर। नाजाल्यार कितें जातलें, आमचे आडे तशेंच उरतले, दुसऱ्यांचे किसर मात्र आमकां दिसते रावतले। आडे व्हड जावन एक दीस दोळे आमचे बंद जावचो चान्स आसता। त्या खातीर आमी समजून घेवची गरज, कित्याक आयची शुभ अर्थ आमकां म्हणटा बऱ्या रितीन आमकां समजयता, बऱ्या रितीन आमकां समजयता। परतून जाकोबाच्या पत्रांत जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 11, जाकोबाच्या पत्रांत 4थ्यांत 11वी वळी आमकां म्हणटा की भाव भयणीनू एकामेकाचेर आड उलयनाकात, जो कोण आपल्या भावाचेर आड उलयता वा ताची झडती करता तो नियमशास्त्राचेच आड उलयता। पयले आमकां म्हणटा की तुज्या भावाचे विरुद्ध, तुज्या भयणीचे विरुद्ध आनी कोणाचे विरुद्ध तूं उलयनाका, ताचे खाली किसर काडचे मात्र तूं बिजी रावं नाका। तुज्या दोळ्यांत कितें आसा म्हणलें चिंतून घे आनी मुखार पळय। त्या खातीर आमकां देवाचे उतर सांग पौल म्हणटा की तुज्या भावाचेर किसर काडूंक पयले भायर सर नाका, तुजे आडे काडूंक पयले भायर सर। रोमन्स चॅप्टर 2 वर्स 1 to 2 म्हणटा, 1 to 2 रोमन्स चॅप्टर रोमाकाराच्या पत्रांत दुसऱ्यांत 1 to 2 वळी पर्यंत। देखून तूं हेरांची झडती करताय मू, तूं कोणीय जावेत, पण तुजी ही करणी समा म्हूण जायना। कित्याक हेर करता त्योच करण्यो तूंय करताय जाल्ल्यान हेरांची तूं झडती करतना तुकाच तूं गुन्यांवकार म्हूण तीर्प दिताय। हेरांची जड झडती करता आसतना तो पयल्यान पयले तुका तूं तीर्प दिताय, तूं सारको न्हय। आमी हेरांक झडती करच्या पयले आमी पयल्यान पयले बऱ्या रितीन आमी अनुभव करूंक जाय की म्हज्या भितर त्यो गुण आसा गी, म्हज्या भितर हांव हेरांक बेबदो म्हणच्या पयले हांवें चिंतूंक जाय गी हांवें सांजेच्या बेबदेपणान सांपडटा। हेरांक व्यभिचारी म्हणच्या पयले हांवें चिंतूंक जाय गी म्हज्या भितर खंयचे असले सेक्शुअल गुण आटापून आसात गी, ना तांतो बुडोवन पडला गी, देवाची विरुद्ध हांव काम करता गी। हेरांक सोर म्हणच्या पयले हांव कोणाचे सोरता गी, हे पयले हांवें चिंतून पळोवंक जाय।
तेन्ना मात्र देवा मुखार आमी सारखे रावंक साध्य आसा. परतून म्हणटा की 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5 वर्स 10 दुसऱ्या कोरिंथकारांत 5व्या 10वी वळी म्हणटा की 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5 वर्स 10 कुडीच्या जिवनांत केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामाचो प्रतिफळ आपणाक लाभच्या खातीर हर एकल्यान देवाचे निती सणा उजीर जडतेक उबे रावचे पडटले. हर एकल्यानी देवाच्या निती सभे मुखार उबे रावता आसतना ह्या संवसारांत आमी कितें केलां कितें कर नासाव ते बऱ्या रितीन आमी चिंतून पळया म्हणटा आमकां सांत पावल. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. सांत पावल क्लियरली म्हणटा की देवाच्या निती सभे मुखार रावच्या पयले तुवें तुका सारकें जड्ज करूंक जाय की हांवें कितल्या लोकांचे किसर काडूंक चिंतलां म्हज्या आड्या वयर आडे हांवें दाळून दवरून इतले आडे म्हज्या दोळ्या मुखार आसा की म्हाका दोळेच दिसना बट दुसऱ्यांचे बराबर आमकां दिसता. प्रेज द लॉर्ड. गॅलेशियन चॅप्टर गलातकाराच्या पत्रांत 7वी आनी 8वी वळून म्हणटा गॅलेशियन चॅप्टर 6 वर्स 7 to 8 तुमकांच तुमी फटय नाकात देवा लागीं खेळोंक जायना. देवा लागीं खेळोंक जायना कित्याक म्हणल्यार फलांचे आमकां रिडींग म्हणटा सोम्या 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 म्हणटालो कोणी सर्गीच्या रिक्सोना. त्या खातीर आमी पयले पळोवंक जाय आमचे आडे पयले काडया कित्याक म्हळ्यार आमचे आडे काडूंक आमकां इजी पडटा. कित्याक म्हणल्यार दुसऱ्याचे किसर दिसचे जाल्यार आमचे आडे आमी काडूंक जाय. आमचे अंतस्करणाची तणकी आमी करूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार आमी परतून सांगता की हेरांक एक व्याभिचार मनशा पयले म्हज्या भितर ते व्याभिचाराची चिन्ह आसात की हे हांवें बराबर चिंतूंक जाय. त्या खातीर सांपल आमकां क्लियरली म्हणटा तुमकांच तुमी फटय नाकात देवाले खेळोंक जायना. मनीस वमता तेच तो लुंवतालो. मनीस वमता तेच तो लुंवतालो. जो कोण आपल्या कुडींत वमता तो कुडींतावन कुसड्याचे पीक लुंवतालो. पण जो कोण आपल्या आत्म्यांत वमता तो सासणी जिविताचे पीक लुंवतालो. सासणी जिविताचे पीक लुंवतालो. जसे आज हेरांचे मानभंग हांव करता जाल्यार हांव कुडीन वमता ते कुडींत म्हजी भुरगीं या म्हजे कुटांब लुंवता या हांव लुंवता. त्या खातीर भोवनितीदार देवा मुखार आज सांत पावल म्हणटा की खालतो कर आनी ह्या कुसड्याच्या वस्तींतल्यान भायर ये आनी तुजे दोळे साफ नितळ कर. तुजे दोळे क्लीन कर. कित्याक तूं देवा मुखार आसाय. देवाचे दोळे 1000 सुर्याचें वर्ते जावं आसा. हर एक दीस तुजे ताणें नदर लायलेली आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमी देवाच्या दोळ्या मुखार चुकोवंक जायना. आमी खबरो मस्त उलयत कोणी पळयनात. 4 वण्टी भितर आमी कितले मानभोग करीत कोणाच्या विशयान घरांत जायते उलयत ह्या पाद्रीच्या विशयान आनी कोणाच्या विशयान जायते उलयत बट त्या दाळा देवाच्या दोळ्यांत चुकोवंक आमकां कोणाकी जायना. ताका सांत पावल क्लियरली म्हणटा की आमकां तुमकांच तुवें फटय नाकात. आमी चिंता की कोणी पळयना कोणाक कळटा कितें केलां ना तुमकां फटयता. देवसर आमकां फटोवन आसा आयच्या दिसा. आयच्या देवसर आमकां म्हणटा की हे कांयच न्ही कोणी पळयतले नात. मेल्ल्या उपरांत कोण खंय वता कोणाक कळीत आसा ना. म्हज्या मोगाच्यान देवाचे दोळे आमचेर लायलेले आसा. त्या खातीर आमकां सासणी जिविताचे आत्मीक पीक आमी लवया आनी आत्मीक फळां आमी घेवंक शकतले. त्या खातीर आत्मीक म्हळ्यार पवित्रपण प्रत्येक तरां पातका पश्चाताप आमी येदोळ पर्यंत कितें केलां आमी कितें केलां आमची भुरगीं आज ते लुवोन आसात. जावं फुरो आमी बेबदेपणान सांपडला. आमच्या 18 वर्सांत आमची भुरगीं आज बेबदेपणान भायर सरलात. रात 12-1 वरां आमच्या घरा येनात आमची भुरगीं. कित्याक आमी येवनातली. म्हाका गडीत जायते आसा सांगूंक चान्स मेळना जाल्यार हांव तुमकां मस्त गडीत सांगता. कित्याक म्हळ्यार जशे आमी वमता तशेंच आमी लुंवता. त्या खातीर आज आमी सोम्या लागीं पश्चाताप करया आनी सांगया सोम्या हांव तुका सोदून येयला. आज शुक्रारच्या दिसा म्हजें काळीज म्हजें मन म्हजें जिवीत संपूर्ण नितळ कर. आज म्हाका एक नवें काळीज दी. हेरांचे किसर काडच्या पयले आज म्हज्या दोळ्यांत म्हज्या काळजांत दवरले आडे काडूंक जेजू म्हाका कृपा लाभय. आज हेरां बोगशी हेरांच्या कुटुंबाक हांवें समजुवाता करच्या पयले आज म्हज्या कुटुंबांत हांव सारको आसा गी. हेरांक हांवें देवाचपणा विशयी सांगच्या पयले म्हज्या कुटुंबांत हांव देवाचपण वापरना सांगी. हेरांच्या भुरग्यां विशयी खबरो उलोवच्या पयले आज म्हज्या भुरग्याक हांव सारक्या रितीन देख दिवन आसा गी. आज हेरांच्या भुरग्यांच्या विशयांत तो मागणी करिना तो बरे जिवीत जियेना म्हणच्या पयले आज म्हज्या भुरग्याक हांवें बरी देख दिलाय. आमी इल्लेशे
अंतस्करणाची तणकी करया आणि शुक्राचो दीस म्हज्या आणि तुझ्या जिवितान आशीर्वादाचो जावन जातालो. म्हज्या आणि तुझ्या जिवितांत बेसांवाचो शुक्रार जातालो. त्या खातीर सोम्या लागीं सांगें, सोम्या हांव सोदून तुज्या लागीं आयला. सोम्या हांव काळोखान जायते फुडें सांपडला. आज म्हाका उजवाडाक व्हरून पावय, कित्याक तोच जावन आसा उजवाड ह्या शुक्रारा म्हज्या जिविताचो. सांगता सोदून तुका आयलो सोमिया, तुझे घरी पावलो. काळोख थांब थकलो सोमिया, उजवाड तुझो देखलो. सोदून तुका आयलो सोमिया, तुझे घरी पावलो. काळोख थांब थकलो सोमिया, उजवाड तुझो देखलो. काळोखांत उजवाडा पावय म्हाका, असतांत सता वाट दाखय म्हाका. मरणांत जिविता उतरय म्हाका, तुजे वाटेन सदांच दयेन चलय म्हाका. सोदून तुका आयलो सोमिया, तुझे घरी पावलो. काळोखांत थकलो सोमिया, उजवाड तुझो देखलो. आयच्या शुक्राच्या दिसा काळोखातर उजवाडाक पावयतलो जेजू म्हज्यान तुवें सांगाता आसा. सगळो शुक्राचो दीस म्हाका आनी तुमकां जण एकल्यांक आशिर्वादीत जावं दी म्हणून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्यान आमकां 10,000 डिवायन मर्सी रोजरी आमी करूंक डिसायड केला. दया करून कोणा जॉयन जावंक आसा जण एकली जॉयन जाया आनी सोम्याक प्रत्येक तरान सगळ्या संवसारांत सोम्याचे काकुते खातीर मागया. आमेन.